तर माझी आणि ही माझी टीम आसा ती आमी हांगासर बिझनस करता. एक तराचो आमचे ऑनलायन क्लासीस चलता. ते ऑनलायन क्लासीसान आमकां मातशें कितें टायम मेळटा, ते ऑनलायन क्लासीस अटेंड करून आमकां टायम मेळटा. त्या टायमाचेर आमी कितें करता, हे आकाशदिये करता. एक तर आमचो टायम वेस्ट बी जाता, तो टायम उरता तो तितून आमी हे सगळें करता आनी वयल्यान आमची इनकम बी येता. इनकमान आमी हांगासर जितली म्हाजी टीम आसा तांकां हांव इनकम वाडटा ती जितले आमी करता हांगासर त्रास. जशे तरेन आमी हांगासर खूब तरांचे आकाशदिये केल्लेले आसा की आतां आमी व्हरोन बाजारांत वचून विकपाची आसा. इतलेंच तर लोकांक आमी हे सांगता की जी आपल्या आंगान ती कला आसा ती सगळ्यांक दाखोवपा जाय, कोणाक शिकोवपा जाय, कोणाक येना ती शिकोवंक जाय, अशें ना म्हणूंक जायना. शिकोवपाक जाय, ती कला आमच्या आंगान आसा ती, इतलेंच म्हणटा. मी उत्साहान मनयता, पूण हे वर्सा लॉकडावनाक लागून कोरोनाक लागून सगळें बंद उरलें आनी इतले उमेदीन आमी खंयचेच सण मनोवंक ना. सो ह्या वर्सा लॉकडावना खातीर आमची ऑनलायन क्लासीस आसलेली, आमी फ्री टायम आसलेलो, भरपूर फ्री टायम आसलेलो आनी फॅमिली बीन आसली ती घरात आसलेली, तांकांय बीन इनकम नासलेलो. सो आमी चिंतलें कितें सगळीं जाणां मेळोन आमी खुबशे आकाशदिये करून विकपाक म्हणून. ते कित्याक तेजें कारण कितें, आमची कलाय बीन दाखोवपाक मेळ्ळी आमकां आनी आमी आमचो टायम आसा पळय तोय बीन पास जालो. आनी इतलो वेळ आमी पळय तो इनकम सोर्स नासलेलो पळय तो आमकां ह्या कलाक लागून कितें तरी आमकां मेळटालें अशें.